प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुमाचो 15वा विसवूर वोड 1 ते 8 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 15 वर्सेस 1 to 8. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. हांव खरी दाख वेळ आनी म्हजो बाप उलवाडी. म्हजे सोवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें ओदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी भितर जाल्यात. म्हजे सोवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रिगून. जशें एक फांटो दाख वेळींत रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच कुस्तुंगी फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजे सोवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जाय. हांव दाख वेळ, तुमी जी कोण म्हजे सोवे रिगून रावता आनी जांचे सोवे हांव रिगून रावतां ती सुवा फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेंत तुमच्या कांयच करूंक जायना. म्हजे सोवे रिगून रावनात ती एका कातरून उडयल्ल्या फांट्या आसतात. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते तुमी म्हजे सोवे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तुमी सुवा फळां दिवची आनी म्हजे शीस तुमी जावचे. हातूंत म्हज्या बापाक वयमा मेळटा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तें आमी पळयता. जेजू आपणाक एक खरी दाखवेल म्हणटा. आनी भाव भयणीनो, एक एकलो जो आपूण भावार्थी म्हणटा, जो क्रिस्तांव म्हणटा, जो जेजूचो पाटलावदार म्हणटा, तांकां ह्या संवसारान फळां दिवपाचें काम जावन आसा. म्हणजे जेन्ना आमी जेजू बरोबर आसाव आनी जेजू आमचे सोबें आसा, आमी आतां फळां दिवपाक जाय, तोखतात तसलीं फळां दिवंक जाय. तर आयज भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दाखवेल आनी तुमी जे कोण ताचेर भावार्थ दवरता जावन आसा फांटे. आनी आमी जाणू सगळीं भाव भयणीनो की एक झाड पळयत जाल्यार झाडाक सदांच फांटे आसतात आनी फांट्यांचेर फळां येतात. म्हणजे आमी आमची चोथराय जेन्ना झाडाचेर वेतात त्या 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 झाडाच्या खांब्याचेर वेतात. म्हणटच एका झाडाक खांबे आसतात आनी जेन्ना त्या खांब्यांक आमी पळयतात त्या खांब्याचेर आमी पळयतात की फळां आसतात. पांवाचेर फळां येनात, पूण पांव कडसून जमणींतल्यान सगळें जें जेवण झाडाक जाय तें जमणींतल्यान पांव वशीन तें आतां झाडाक वेता आनी तें आतां झाडाक तें तें फांट्याक सगळो तो जें जेवण जाय तें झाडाक तें मेळटा आनी तें आतां झाडाचेर आमकां फांट्यांचेर तीं फळां मेवतात. पूण खरेपणी आमी पळयत जाल्यार भाव भयणीनो, तें झाड कित्याक फळां दिता? कित्याक ते फांटे जे आसात ते झाडाक चिपकून रावल्यात आनी जेन्ना ते झाडाक चिपकून रावतात तांकां तें सगळें झाडांतलें जें जमनीन आसा तें मेळटा, तांकां जेवण मेवता त्या फांट्यांक आनी तें आतां झाड फळां दिवपाक पावता. तेच भाशेन जेजू म्हणटा तो जावन आसा दाखवेल, आमी जावन आसा फांटे. समजा जेजू एक झाड आनी जे ते फांटे त्या झाडाक आसात ते जावन आसा आमी. म्हणटच आमी त्या जेजूक चिपकून रावना जाल्यार आमच्यानूय फळां दिवंक जायना. म्हणटच जेजू आमकां कशे भाशेन फळां दिवपाक सांगता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूक चिपकून रावता हाचो अर्थ कितें? आमी जेजूचो फोटो काडूंक जाय ऑर आमच्या आयतारा दिसा आमी कितें करता, डिवायन मर्सी ओ कोणाचो जेजूचो एक
एक स्टॅच्यू म्हणटात ते भाशेन आमी काडटा घरान, ताचे बरोबर आमकां चिपकून रावता, आमच्या घरान दवरता, आमच्या बॉल्सान दवरता एक फोटो जेजूचो, आनी त्या भाशेन आमी ताचे कडेन चिपकून रावता काय? ना भाव भयणीनो, चिपकून रावपाक जेजू कडेन जावन आसा ताच्या उतरा वरवीं. जेन्ना ताजे उतराची सजमणी आमकां मेळटा पवित्र आत्म्याच्या आदारान, आनी तें उतर आमच्या काळजान आमी रिगून दवरता. आतां तें उतर आतां आमच्या भितर आसा म्हणून पवित्र आत्मा आमकां त्या उतराची सजमणी दिल्या, देखून तें भितर गेलां आमच्या काळजान. आनी आतां जेन्ना आमकां वेळ पावता, जेन्ना आमकां तो उपयोग करूंक जाय त्या उतराचो, पवित्र आत्मा आमच्या मनान हाडटा आनी तें उतर आमी पाळूंक पावता. म्हणटच जेन्ना आमी तें उतर पाळटा, आतां आमी ती फळां दिवपाक पावता. म्हणटच भाव भयणीनो, उतर ना जाल्यार, देवाचें उतर आमच्या काळजान ना जाल्यार आमी फकत मागणें करता, तेर्स करता, देवस्पण करता, सगळें करता, पूण उतर ना देवाचें आमच्या काळजान, आमच्यान केन्नाच ती फळां दिवंक जायना. आमच्यान कसलेंच बरेंपण जेजूच्या राज्यान करूंक जायना, कित्याक आमचे कडेन देवाचें उतर ना म्हणून. जेजू म्हणटा, जेन्ना आमी ताका चिपकून रावता, तो जावन आसा दाखयलो, आमी फांटे जावन आसा, आमी ताच्या उतरान चिपकून आसा, आतां आमच्यान तोखतात तसली फळां दिवंक जाता. भाव भयणीनो, कितले फाटी खूब लोक बरें करूंक सोदता, बरो वावर करूंक सोदता, भिकाऱ्यांक जेवण दिवंक सोदता, दुसऱ्यांक खाण दिवंक सोदता, इग्रोज बांदूंक सोदता, हॉलां बांदूंक सोदता, हें बरें काम करूंक सोदता. हें सगळें बरें, मनशा वजेर हें सगळें बरें, पूण तें पवित्र आत्म्यान आमच्या मनान घालूंक ना जाल्यार, तें आमी आमच्या संबंदा वरवीं आमकां तें कळोन येवंक ना जाल्यार, बरें काम आसत तें केन्नाच फळां दिवचें ना, कित्याक तें आमकां पवित्र आत्म्यान सांगूं नाका. म्हणटच आयज भाव भयणी, कितलो लोक बरें काम करता आनी आमी म्हणटा वय तो बरो वावर करता, बरें काम करता, पूण तें पवित्र आत्म्यान सांगूं ना जाल्यार, त्या उतरा प्रमाणे त्या उतराची शिकवण बरे भाशेन मेळोंक ना जाल्यार, आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान ताका तें कळोन येवंक ना जाल्यार, आमी व्हडल्यो इग्रोज्यो, व्हडलीं हॉलां आनी खूब वावर करतले, पूण कोणाच कसली फळां दिवची ना. कित्याक जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान करता आनी बरें काम करता, आतां आमी लोकांची सोडवण करता, कित्याक त्या उतराची सजमण मेळल्या उपरांत त्या वावरा वरवीं लोकांचें तारण जाता, तांकां जेजूची ओळख मेळटा, आनी जेजूची ओळख मेळल्या उपरांत तांकां पवित्र आत्मा मेळटा, आनी पवित्र आत्मा मेळ्ळ्या उपरांत आतां ती पवित्र आत्म्याचें काम करता, तोखतात तसली फळां दितात. आनी भाव भयणीनो, आमी देवाचें जेजूचें राज फुडें सरपाक आमी वावरूंक कॉमेस करता. ना तर भाव भयणीनो, कसलें बरें काम केलें हाचो अर्थ न्ही की आमी खरेपणी फळां दिता, पूण जें पवित्र आत्म्यान सांगलां देवाच्या उतरा प्रमाणे तेंच काम आमी खरापणी आमी तें फळां दिता, तोखतात तसलीं फळां. तर आयज भाव भयणीनो, आमकां गरज, आमी खरे पाटलावदार जाल्यार ही फळां दिवपाक, आनी फळां दिवपाक जाय जाल्यार आमकां जाय उतराची गरज. हें उतर आमी सजमणी घेवन पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्या काळजान रिगून धरुया. तें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितांत पाळून ही तोखतात तसली फळां दिवपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सोरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेता.